माइक आता म्हाका कितले लोक कितले पार्टी इंचारताले फकत आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे न्ही पण भायर पासून म्हाका मेसेज घाताले इंचारपाय हायकोर्टाची ऑर्डर जालेली डिमॉलिशनाची इफेक्ट कितें आनी कोणा लागतले आनी कोणा लागना हांवें पळयलां की थोडे लोक ही हायकोर्टा ऑर्डर फायदो घेवपाक सोदतात रस्तो रुंद करूंक सोदतात कोणा हेल्प करूंक बिल्डराक कोणा जाल्यार हांव नेना म्हूण देखून तुमकां आनी आमचे लोकांक कितें आमचे लोकांचे घर आसात म्हूण हांव जाणा ल्हानसोण हांव जाणा त्या सायडीन कोंगुरपा एकुशी आनी सायडीन येताले मोर्टान येताले आनी हांवें पळयलां घर स्वता रस्त्या सायडीन आशिल्लें म्हूण देखून तुमकां आतां कायदो कितें जजमेंटान कितें बरयलें तें तुमकां सांगता कितें करूं जाता आनी कितें करूं जायना ते पासून तुमकां नोटीस आयले जाल्यार कितको रिप्लाय दिवपाचें तुमचे खंयचे डॉक्युमेंट लावपाचे हांव तुमकां सांगता कित्याक कोणागे फावोर नाका कित्याक डॉक्युमेंट आसतले तुमचे कडेन तुजें दाखोवपाक जाता हांव कांय रॉंग सांगना कित्याक तुमचो ब्लॅक एंड व्हायट रेकॉर्ड आसतलो करेक्ट न्ही आसा न्ही सो बरयतात आनी घर बांदतात so moto juice मागीर नोटीस काडटा so moto by himself आनी ही नोटीस काडली एक पेटिशन स्टार्ट केली 2024 now PIL because public interest litigation आनी so moto आनी सगळे कायदे सगळे डिस्कस केले सुप्रीम कोर्ट जजमेंट डिस्कस केले आनी 8 कॅटेगरी हायकोर्टान दिले हांव सगळे तो दुसरी कितें बरयले तें वाचना म्हणून तो कॅटेगरी वाचता Constructions on roadside, highway, major roads in municipal areas. All municipalities and CCP, a municipal area amk lagna, ya wachna. Amke panchayat constructions on roadside, highway, major roads in panchayat areas. All panchayats are hereby directed to conduct inspections of all roadside, highway, major roads within their jurisdiction and make a report of any illegal construction that may have taken place on the edge road widening area abutting such road, highways, major roads. Said report shall be filed in the court within a period of 4 weeks. A report shall be furnished to Goa State Pollution Control Board. Upon preparation of the report, Sarpanch Secretary shall take immediate action against such illegal construction following the direction of the Supreme Court in so and so. Notice given, hearing given, judgment korpache. In appropriate cases, Sarpanch Secretary of the Panchayat shall seal commercial structures where there is no construction license granted by the Panchayat or where no technical clearance is granted under Goa Land Development Building Construction Regulations. आता एक पहिलो roadside, highway, major roads in Panchayat area. कितें आमगे घरा साइडीन आसात आनी कितले पासून शॉप्स आमगे लोकांचे आसात. एक उतर उगडास दवरुजान मोनान हायकोर्टान कितें म्हणला एनी इल्लीगल कंस्ट्रक्शन कळ्ळें इल्लीगल कंस्ट्रक्शन म्हणलेले कंस्ट्रक्शन म्हणजे कंस्ट्रक्शनला लायसन्स ना आनी परमिशन ना तुमगे आता रोड वायडनिंग आनी रोड वायडनिंग केन्ना येता आमचे लोक रिजनल प्लॅन पळयतात रिजनल प्लॅनाचे आमचे लोक म्हणटात 10 meters setback, 15 meters setback म्हणटा. Regional plan केन्ना आयलो 2011 till 2021 तो regional plan. देखो आम समता असेंब्ली म्हणटात न्यू regional plan कर. कुडका आलोय नाका एक फुल regional plan कर. सरकार करून सोदना. पूण ते सोड म्हण हांव कितें म्हणटात एक पाटी regional plan आसा आमी सगळे करतले. पहिले पंचायत राज आपलो तेन्ना आनी रिजनल प्लॅन लागना आपलो तेन्ना आमगे 3 मीटर सेटबॅक आसलेले तुमी जाणात पंचायतीन आहा ते 3 मीटर सेटबॅक ते 3 मीटर 7 मीटर जाले ते 10 मीटर जाले आनी थोड्या जाग्यार 15 मीटर जाले एज पर द रिजनल प्लॅन आनी सेटबॅक एरिया तुमी कंस्ट्रक्शन पयले बांदलें तुमचे कंस्ट्रक्शन पयले आशिल्लें ते इलिगल हांव रिपीट करता हे तुमचो मेजर प्रॉब्लेम होयगा तुमगे कंस्ट्रक्शन पयलो आशिल्लो तो आतां रिजनल प्लॅनाचे दाखयले देखून
10 मीटर व 15 मीटर रुंदाई म्हणून तो इल्लीगल जायना. प्लीज मनान दवरतो. When is the illegal? Which the date, the cut-off date? There is no cut-off date. Please understand this. You can ask me the question afterwards. Let me finish speaking. You make your notes and ask me the question. Otherwise, you will be interrupting in the middle. I will explain to you. As we go now, आता इंगा पोंबुर्पा साइडीन इंगा मी around साइडीन आमी गेले जाल्यार अंगुस्तियस कपेल आहा. त्याच साइडीन घोरा आसात आनी तुमी उणोट चोयल्या जुरी उणोट जुरी घाते भायर आहात ते What? आनी ते आहात ते कितले वर्साचे ते आज काल बांधलो ना कितले वर्स फाटी बांधलोले. आता ते आहात जाल्यार आनी तुगे रोड वायडनिंग दाखयत जाल्यार 10 मीटर काय तो तुम डिमोलिश करपाचो. पंचायत मातशें आयक कळ्ळें न्ही. इट इज अ प्री एक्झिस्टिंग स्ट्रक्चर. Regional plan came in 2011. आता पुर्तुगेज टायमाचे आमकां डॉक्युमेंट खूब आसतले कळ्ळें न्ही. हांव तुका एक स्पेसिफिक केस सांगता. नॅशनलाक तूं आल्दोनाक तूं नॅशनला वयता आसतना ते एक दोंडाचे शॉप आसा लॉजा दोंड तुका डायरेक्ट ती केस सांगता. तो आयलो म्हाका सांगपाक लागलो सर मुगे शॉप इतले वर्सां आहात म्हाका नोटीस आयली. I would have gone to the shop to focus on the survey plan and the survey plan take shop Ross cap tank म्हणून दाखवता. आता regional plan 15 मीटर or 25 मीटर गेले देखून तुगे शॉप वचपाचे. You understanding what I am saying? I am चोयला थोडे बार्देस कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमदार असून थिंगा रस्ते रावन डिमॉलिश करू लागले कोणाचे कंपाउंड वॉल आणि सांगपा लागले हायकोर्ट डायरेक्शन हे रॉंग हे करू जायना बिकॉज इट इज प्री एक्झिस्टिंग. तुम समजले हांव कितें म्हणटा. इट इज नॉट अगेन्स्ट द लॉ. इट इज नॉट अगेन्स्ट द जजमेंट. हायकोर्टान कितें म्हणलां इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन. Yours is legal and existing construction. So please understand this. तुगे आशिल्ले जाल्यार तुगे लीगल कन्स्ट्रक्शन तुगे प्लॅनाचे पासून दाखयतले. थोडे लोकांनी हाऊस टॅक्स उपरांत भरले आसतले. तूं जाणां थोडे लॉज म्हणून आसतले. लॉजाक पासून हे नासतले हाऊस टॅक्स नासले. तुम हाऊस टॅक्स उपरांत गेल्याचो म्हूण सर्वेचे दाखयता. सर्वे प्लॅनाचे तुगे स्ट्रक्चर आसा एक पार्टी तो स्ट्रक्चर सर्वे प्लॅनाचे आसा तुगे स्ट्रक्चर लीगल आसा. आनी सर्वे केन्ना केल्लो 1968 69 जाल्लो. रूल्स येयले 1971 71 आसून सर्वे स्टार्ट जाली. सो तुगे स्ट्रक्चर सर्वेचे दाखयले जाल्यार तुजीन 71 आसून आसा. रिजनल प्लॅन आयलो 2000 कितले येयले पूण लास्ट रिजनल प्लॅन 2011 2011 जाल्यार आणि तो आत दाखयत जाल्यार तुम्ही जाणात हिंग आमगे म्हाका दिसता हिंग 25 मीटर रस्तो दाखयता न्ही. ते 25 मीटर कित्याक दाखयले ते सागरमाला प्रोजेक्टाक आसप तुम्ही जाणा. हांव ओपोज केल्ले ते मागीर ड्रॉप केले कांय करना. ते व्हडले व्हडले ट्रक काडपा हिंगा जेटी करपा आल्दोना जेटी दाखयताले. आनी फोटींग पॉयंट कितें केल्ले आल्दोना जेटीक सिरसाय सायडीन दाखयले आल्दोना सायडीन दाखयले लिपोवपाक. आम्ही बोवाट केलं ओपोज केलं मागीर सांगले ड्रॉप करता. इलेक्शना पयलीं हांव तें सांगता. सो ही कॅटेगरी लोकांक तुमी रिप्लाय दिता आसतना आतां मातशें सांगता तुमकां फॉर्म काडात तुमगे सर्वे प्लॅन काडात आनी रिप्लाय पंचायतीक धाडात. ते 1 2 3 4 प्रश्न आहात तेंगेले. कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दी ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दी कांय टेन्शन घेनाका. तू सांग तुगे डॉक्युमेंट सामके जाल्यार एज पर सर्वे प्लॅन तू सांग दिस इज प्री एक्झिस्टिंग स्ट्रक्चर. सर्वे प्लॅनाचे आसा. सर्वे फॉर्माचे पासून क्लास ए म्हूण आसता. क्लास ए क्लास बी क्लास सी. क्लास ए म्हणले गोरा आहा तेन्ना आनी कितू मीटर ते दाखयता क्लास ए. सदां सर्वे प्लॅन वाचता तेन्ना हे उगड आसून मनान क्लास ए इज अ हाऊस प्रॉपर्टी. कळ्ळें न्ही. Class B and Class C are the field type of properties. But Class A आसतले
स्ट्रक्चर आणि क्लास ए ना म्हूण तेश कोन ना स्वतः आसतले सो तुगे स्ट्रक्चर आहा म्हूण रिप्लाय दी पंचायती डायरेक्ट सांग आय डोंट हैव दिस construction license I don't have the occupancy because my structure is old structure म्हूण सांग and reflecting in the survey plan this is your answer even a court will not touch you सगळं हांव कितें म्हणटा आनीक एक सांगता थर्ड पार्टी कुडीक आसा तो फॉर्ट म्हणटा तिका भायर आसा आनी भितर कितें जालां कन्स्ट्रक्शन थर्ड पार्टी म्हाका आयकला ती नोटीस भितरल्या येयला आनी भायल्या येयला हे जायना कळ्ळें न्ही भायर तुगे दुरीका जाल्यार तें टच करना जाल्यार तूं भितर कितें वयतलो आनी सांगता तुगे घर नाल्यार तुगे आनी कन्स्ट्रक्शन इल्लीगल करूं जायना करता जाल्यार सगळें आसपा जाय आनी तें सामकें लीगल आसा जाल्यार तूं आनी हे हायकोर्ट डायरेक्शनाचें न्ही यू अंडरस्टँडिंग हायकोर्ट डायरेक्शन इज ओनली इन रिस्पेक्ट ऑफ दिस सायड आतां थोडे फावटी कितें जाता आमगे फुटपाथ म्हणून आसा एक्चुअल फुटपाथ केलो ना पूण आमगे डांबरा रस्त्या भायर मातयेचे जागो आसा माती थोडे फावटी गाडी पार्क करता नाल्यार फुटपाथ आसा तिंगा लोकांनी इलिगल कन्स्ट्रक्शन बांदलें आसतलें जाल्यार ते तुमी काडपाचें थर्ड पार्टी आमगे रस्तो रूंद करून करून तूं घराक दुसरे घराक टच केलो थर्ड पार्टी तूं जाणा कोण येता बरे भाशेन बाबा रस्तो रूंद कर तो एमएलए नाल्यार मिनिस्टर रस्तो रूंद करता तुगे घराक टच जाता तो म्हणटा ना तुगे घराक कांय करना पूण टच जाता म्हणल्यार तुगे आनी गटर उरलो ना थिंगा फुटपाथ उरलो ना तुजी चूक कांय न्ही ते कित्याक तुगे घर आशिल्लें पयलीं क्लियर आसा हांव कितें म्हणटा तुमगे आशिल्लें जाल्यार क्लियरली तुमगे प्लॅनाचेर दाखयतले क्लियरली तुगे सर्वे रेकॉर्डान दाखयतले रिप्लाय दिता आसतना तुगे मनान क्लियर आसूं जाय तूं कांय भिनाका ए बी सी डी तुका ना म्हूण तुका मेन डॉक्युमेंट सर्वेचो आसा आणि सर्वे डॉक्युमेंट इज अ ऑफिशियल रेकॉर्ड सर्वे डॉक्युमेंट ऑफिशियल रेकॉर्ड तेन्ना सगळे डिपार्टमेंटान एक्सेप्ट करून एक डिपार्टमेंटान सांगू जायना सर्वे रॉंग म्हणून दुसरे डिपार्टमेंट सांगू जायना हांव सर्वे घेयना म्हणून हे रॉंग सो प्लीज अंडरस्टँड दिस इज द फर्स्ट पार्ट ऑफ इट illegal constructions third category illegal construction in panchayat areas being used for commercial purposes ate road side e kai na खंयचो illegal construction पंचायती हा जाल्यार रावत म्हणलो न्ही तूं शॉप म्हूण चलयत जाल्यार फकत शॉप म्हूण चलयत जाल्यार ते इलिगल विदाउट कंस्ट्रक्शन लायसन्स विदाउट लीगॅलिटी कळ्ळें न्ही एक कोणें आतां एक स्ट्रक्चर बांदलो आनी शॉप म्हूण चलयता ते हायकोर्ट म्हणटा ते असले आहात जाल्यार तुमी एक्शन घेयात तेजेर आनी पासून सील करात ओके मागीर फोर्थ कॅटेगरी म्युनिसिपल एरियाज इलिगल कन्स्ट्रक्शन इन पॅडी फिल्ड्स आहा जाल्यार पळय नोटीस कित्याक थर्ड पार्टी तुमी जाणात फार्म हाऊस म्हणून आहा कायद्यांनी फार्म हाऊस कितें तुजें फार्म घर बांदूं जाता एक पार्टी म्हाका केस आशिल्ली केस कसली आशिल्ली एक व्हडले पॉलिटिशियनान एक घर बांदलोलें आनी तेणें सांगलोलें तें फार्म हाऊस ती केस म्हगे हाती येयली आनी हांव त्या पॉलिटिशियनाक डिफेंड करून पडलो म्हाका हांवें शिकला आनी 1920चो जजमेंट बॉम्बे हायकोर्टाचो काडला सांगपाक फार्म हाऊस डज नॉट डिपेंड ऑन द सायज ऑफ द हाऊस तो कितें यूज करतात तो फार्म हाऊस जातलो ते केसीन बॉम्बे हायकोर्टान कलेक्टरान म्हणलोलें हें घर आहा तें चड व्हडलें फार्म हाऊस तिथे 8 रूम आशिल्ले 2 बेडरूम सर्वंट्स रूम मागीर सगळे बाग सगळे दवरपा तें आशिल्लें गाय दवरपा फाटल्यान आशिल्लें
पूण इतले व्हडले 8 रुमाचे फार्म हाऊस जायना. हायकोर्टान कितें म्हणलो, सायजाचे कांय डिसायड जायना, कित्याक यूज करता ते फार्म हाऊस जाता. आनी शेतकारांक रावपाक पडटा, फार्मींग करपाक शेताचेर, म्हणल्यार इन द फील्ड राखपाक, सगळे राती चोवपाक, कोण चोर येयले जाल्यार, कोण नाल्यार तेंगे ओनरागे शेतकार आसतले तेंच्यान पासून रावपाक जाता. समजलो हांव कित्याक म्हणटा, कित्याक तुमी चिंतात वो लँड कन्वर्जन डिसायड्स यूज ऑफ द लँड, यूज रेजिडेंशियल, कमर्शियल, एग्रीकल्चर, यूज. तूं बिल्डींग बांदता तेन्ना यूज जायना, तूं स्टार्ट करता तेन्ना यूज करपाक तेन्ना यूज जाता. समजलो हांव कितें म्हणटा, ते एक उतराचे सगळे चेंज जाता. तूं बांदलें जाल्या पासून आनी तूं रावता जाल्यार इट इज नॉट कमर्शियल, इट इज रेजिडेंशियल. सो आतां हे इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन इन पॅडी फील्ड तुमकां वचता जाल्यार, तें इल्लीगल जालें जाल्यार चुकोन, मागीर तुमचें फार्म हाऊस म्हूण तुमी रेग्युलरायज तें मागूं जाता. हांव आनीक एक सांगता तुमकां, टेनंटेड एग्रीकल्चर लँड तुमी जाणात नॉन एग्रीकल्चर यूज करूंक जायना आनी बिल्डींग पासून बांदून दिनात. आतां हांवें सीएमाक एक लेटर केला. हांवें सांगलां आमगे फार्म हाऊस बांदपाक 4000 स्क्वेअर मिटर जाय. सगळे शेतकाराक 4,000 ना, थोडे 200, 300, 500, 1000 आसता. हांवें म्हणल्यार त्या लोकांनी घर बांदलें. कित्याक घर बांदलां? घरान झगडीं जाता. ते भायर सरले, बाबा तूं शेतान, आमचे शेतान दुसऱ्यागे न्ही, शेतान काय शेतान घर बांदलें. आतां नोटीस हाडली इलिगल. हांवें म्हणल्यार ते आनी खूब वयतले, तूं घर दितलो. थोडे पेडणेसून आमगे आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी मेळ्ळी. आतां तूं तें परत धाडटलो 40 वर्सांनी, ते आनी खूब वयतले, थिंग झगडीं जातली, थिंग जागो नासतलो. हांवें सीएमाक सांगलां आमचे गोंयचे शेतकार आहात ते कोणे तेंगे शेताक घर बांदलें जाल्यार सायज कितें जाय शेताचो, पूण घर बांदलें जालें आनी बिजनस चलोय ना जाल्यार आयत्यांक फकत रावपाक, हांवें म्हणल्यार ते लिगलायज करता. समजलो न्ही? हांवें मागला सीएमाक आनी सीएम एग्री केलो मुखारे. पळय लोकांक भरपूर दूख जातली. बरें जालें हांव गेलो तेन्ना एजी पासून आशिल्लो, एडवोकेट जनरल आशिल्लो. तेणें सांगलां वय आमी हें सिरियस इश्यू आमी चिंतूंक जाय. तुवें बरो सजेशन दिलां. आमी कित्याक कायदो चेंज करून सगळें मांडून घालूंक पडटा जाय. पूण कितें जाता, शेतान तुवें शॉप उक्तें केलें जाल्यार तें वेगळें, शेतान तूं बिजनस चलयत जाल्यार, इंडस्ट्री चलयत जाल्यार तें वेगळें जाता. पूण शेतान रावता जाल्यार शेतान तेगेलें घर बांदून कित्याक तेका सावकार करपाचें न्ही. हांवें चिंतलें मुगे कांय ना थिंगा. सो पूण हांव लोकां पासून हांव चिंतून हांवें हें लेटर धाडलें. मागीर हांव तुमकां सर्क्युलेट करता, तुमकां वॉट्सॅपाचेर धाडटा. सीएमान पासून रिमार्क मारला तो एजी आनी PWD पळोवपाक म्हणटा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, रेव्हेन्यू सेक्रेटरी. प्रॉपर्टी सरकाराचे जमीन आहा जाल्यार आनी सरकाराचें नांव आहा जाल्यार सर्वे फॉर्माचेर, मागीर क्लियर सरकाराचें जमीन तुज्यान कांय घालूंक जायना. तुमी रेडी जावा तें काडून पडटा. कित्याक तें टोटली इलिगल. इट इज अ ट्रेसपास ऑन गव्हर्मेंट लँड. थोडे जाग्यार प्लॉट आहा तेन्ना, थोडे जाग्यार मातशें एन्क्रोचमेंट जालां. कित्याक थोडे फाटी बाउंड्री डिस्प्यूट आसता. येस नो. थोडे फाटी सरकारान आमचे जमीन अक्वायर केला, दोगांयचें नांव आसता, सरकाराचें नांव आसा आनी आमचेंय नांव आसा. तेन्ना तुमी डिसायड करपा जाय आनी फुडें घेवपा जाय. कित्याक तुमी बेश्टें सोडून दिनाका सरकाराचें नांव आहा, कित्याक तुगेलें जमीन आहा. सर्वे फॉर्माचेर सरकाराचें नांव आहा तेन्ना एक नंबर आसता तेका, म्युटेशन नंबर. त्या म्युटेशन नंबराची फायलीची कॉपी तूं कोटले सरकाराचे कितले आर्या सरकाराचे नांव 200, 2000 कितले सरकारान एक्वायर केले आनी ते आसा आनी बॅलन्स तुगे उरतले.
सगळो कितें म्हणटा तूं भिनाका बेश्टे सरकारान एक्वायर केले तूं सोडून दिनाका तुगे अजून आहा जाल्यार नाव तुगे अजून जमीन आहा सो आनी कांय ना जाल्यार तूं मातशें रेडी राव काडपा तुगेले पयलो काड आनी वच आज कोमनीदाद लँडाचे जमनीचेर इलिगल कन्स्ट्रक्शन बांदले आता कितले आहात कोमनीदादीचे परमिशन घेनासतना लोकांनी बांदले थोडे मातशे वायट दोनाका म्हणटा ते आटोर्नीक धरून नाल्यार कोणा कमिटी मेंबर धरून थोडे फुकट नाल्यार पयशे दिवन कोमनीदादीचे जमिनीचेर घर बांदला वा कितें बांदला थोडे एक फाटी हांव गेल्लो एक जाग्यार हांव म्हणून वयले म्हूण आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी एक ट्रान्सफॉर्मर घालून वयताले आनी मागीर लोकांनी सांगल्यार सरींग घालूं जाता एक कंपाउंड वॉल आशिल्लो थिंगा हांवें विचारलें कोणाची जमीन कोमनीदाद म्हणला आनी कोणें गायला ना ना हांवें आडायन दवरला एप्लिकेशन ना रिक्वेस्ट ना फायल ना म्हूण आडायन दवरला तेश कोन्न कांय ना कोमनीदादी केलें तेन्ना कोमनीदादी आतां थोड्या लोकांनी कितें केलें कितले लोकांनी कोमनीदादीची इलिगल बांदली आनी थोडे पाटी आमदार आसत सरपंच आसत पंच आसत नाल्यार कोण लोकल आसतलो सांगतलो बांद रे मागीर पडोवया केला लोकांक फटयला हांव तुमकां फकत एक सांगता रेग्युलरायजेशन करूंक जाय जाल्यार एसले घराचें पावर आहा कोमनीदादी आतां सीएमार एक स्टेटमेंट केला की आतां एक बिल हाडलें म्हूण असेंब्लीन कोमनीदादीचे घर आहा ते रेग्युलरायज करपाक कोमनीदादी माग नासता म्हणल्यार विदावट कन्सेंट ऑफ कोमनीदाद म्हाका कसलो प्रॉब्लम ना लोकांक एक कितें कोण 40-50 वर्सां आहा जाल्यार तांकां रेग्युलरायज करपाक फटींगपणाचें कोन्ना कितें फटींगपण तुजेंत तुगे घर आहा जाल्यार तुगे घरा मुखार तुगे बाट आहा जाल्यार कोणू येयले जाल्यार आनी तिंगा एक खुंपी बांदली आनी तिंगा घर केलें जाल्यार तूं माग नासतना सरकारान तुगे इलिगल करूंक जाता व्हडलो कायदो नाका तूं फकत समजलो कितें विचारता तुगे जमनीचेर कोणें खुंपी बांदली ते खुंपी घर बांद केलें आनी मागीर सरकार तुगे लिगल तेगे लिगलायज करतलो तूं पळयतो भायर कायदो खंयचो केन्ना अशें आनी हें असलो कायदो सरकार हाडूंक सोद जाल्यार हांव सांगतलो हें फटींगपण कित्याक ZB इलेक्शन येता मागीर असेंब्ली इलेक्शन येता आमी असेंब्ली इलेक्शन जातकीर तुमगे गोड मोडून वयता आयकतो हांव कितें म्हणटा कित्याक कायद्यानी केन्ना बसना समजलो हांव कितें म्हणटा देखून एप्लिकेशन रेग्युलरायजेशन करपा जाय जाल्यार तूं भाटकारा सांगूंक जाय तूं ओनरा सांगूंक जाय बाबा तुगे रेग्युलर कर तूं माफी करता जाल्यार तूं परमिशन दिता जाल्यार तूं म्हणटा सोड आमी बरे नेबर आमी सोयरे कितें ओके दितलो नाल्यार म्हणटलो हे कॉम्पन्सेशन म्हाका फारीक कर म्हाका आनी कोर्ट केस नाका असो आसतलो सेम कोमनीदादी थिंग अप्रोच करा आनी कोमनीदादी येस म्हणल्यार तुमी लिगल जाता एश कोन्न विदावट परमिशन कोणागे जायना लिगल हें तुमकां सांगता उगड आसतलो टेनंटेड लँड आनी ते जुलयल्या तुमकां टेनंटेड लँड 8th कॅटेगरी सो 8 कॅटेगरीज आशिल्ले सो आतां हायकोर्टान क्लियर डायरेक्शन दिले हे डायरेक्शन दिले ते सुप्रीम कोर्ट जजमेंट फॉलो करून कायदो फॉलो करून हांवें एक फाटी सांगलेलें म्हणजे आदोना ग्रामसभा मिटिंगान हांवें एक्सप्लेन केलें ती ही जजमेंट सामकी आसा कायद्यान चॅलेंज करपाक चान्स ना आनी सरकार आनी कोणें सुप्रीम कोर्टाक गेले फेल जातले बेश्टे टायम पास जातले तांकां पयशे मेळटाले आनी सरकारूय वयशना आनी सरकार गेलो ना आतां ही जजमेंट 6 मार्च जालें आमी जुलयान पावले 60 डेजां भितर अपील घालपाचो सुप्रीम कोर्टाक गायना आनी गायलो जाल्यार हायकोर्टान सांगपाचें आमी अपील गायल म्हणून कांय सांगलो ना म्हणून सरकारान मानून घेयला ही जजमेंट सो
ही तुमका बेसिक आउटलाइन ही जजमेंटाची कळली तुमका किती डिफिकल्टी आता आज तुम्ही सांगत म्हाका. Yeah. On your survey plan it is shown as pre-existing. The road should be there. Then it's legal. The government is, this is about, not about the notices. This is about the Land Acquisition Act. No. This is No, not. no, I am talking about the Land Acquisition Act. Right. All these structures on the road, whatever is talking, is the High Court is talking about the road widening and all that. So the Land Acquisition Act comes in applicable to that. No. Government will not acquire the land. Don't mix up. सरकाराक करपाक Well, आणि कोण ना जाल्यार हां. सरकारान बेश्टे म्हणू जायना आता 25 मीटर रोड करूया आणि तुगे हायकोर्ट जजमेंट घेऊन मोडया तशें कोण ना दे. पण land acquire करून जाय. You have to pay us compensation. तुका एक सांगता एक कायदो आशिल्लो लँड एक्विजिशन ऍक्ट 1894 म्हणून आशिल्लो. Yes. थिंगा तुगे परमिशन नाका आशिल्लें. डायरेक्ट सरकार म्हणटालो आमगे जमीन जाय नोटीस काडटाली मागीर कन्फर्म करताली Yeah. मागीर फायनल डेक्लरेशन करताले आनी तुका जाय वा ना जाल्यार सरकार व्हरतालो तुगे जमीन. आज न्यू कायदो हाडला तो काँग्रेसीन काँग्रेसीन हाडला तो हां. परमिशन मागूंक जाय. मागूंक जाय. 90% of the owners have to consent to the acquisition. When Dr. Manmohan Singh was the Prime Minister, whatever land you acquire, in lieu of that, you have to give that farmer. No. First, That was the Congress. no, please wait. You're mixing up. It's part of it. What was done is first your consent. Okay, consent. To consent दिल जाल्यार हां. एक provision आहा थिंगा हां. that you can be paid money Yes. or you can be compensated by land. Money, market rates. Every time is market. Market rate. Not at the rate of 5 rupees a square meter. Well, they give you that you must fight for the market rate. Ah. No, you are there. You are our representative. You have to tell I me. will fight when it comes. See, I'll tell you You something. in that Land Acquisition Act. And High Court has not said demolish legal structures to make 25 meters road. That's what person now. Yes. ते करूस तो जाल्यार कोणा तेगे पर्सनल प्रॉपर्टी आसतले बेनिफिट नाल्यार कोण बिल्डराक हेल्प करपाक. कळ्ळें? सर पण आज जी नोटीस येयल्या न्हू कांय जाणांक नोटीस येयल्या की तेंचे स्ट्रक्चर आहा तो मोडचो म्हणून पूण ना. तेंकां कितें करपाचें? दोन वस्तू चिंतू जाय. नोटीस येता एक शोकॉज नोटीस येता. शोकॉज नोटीस येता सांगपाक तुगे स्ट्रक्चर लिगल आहा तो दाखय नाजाल्यार मोडपाचो. ऑर्डर मोडपा येयल ना डायरेक्ट काडूंक जायना. मागीर तुगे रिप्लाय घेवन तुगे हियरिंग घेवन मागीर तें डिसिजन घेतलें. ती फायनल ऑर्डर येता तेन्ना देखो हांवें सांगलां रिप्लाय घालता आसतना बरें करून घालात तुमी. घालात कितें की तुमगे सर्वे फॉर्माचेर दाखयता स्ट्रक्चर तुगे सर्वे प्लॅनाची स्ट्रक्चर इन पासून दाखयता. तुम्ही आम्ही काय वाडवल ना आम्ही खूप फुड्याक येयल ना रस्त्यार येयल ना कळ्ळें न्ही आनी आमगे स्ट्रक्चर आहा तेसो. So, I have a survey number, petition number. Now, what to do with it? No, every land has a survey number. Yeah. He may have the survey in his grandfather's name or his father's name. That's all right. But High Court has not said anything about that. no, besides that, family members also have. So एक सांगता तुमकां मातशें मनान धरून येता तुमी. थर्ड पार्टी आमी चिंता एकल्यागे भावागे नांव आसा पासून रायट आसा तो वचना. थोडे पार्टी 3 जाण भावाचे नांव आसा 2 जाण भायर आहा तेंगे नांव ना. दे स्टील हॅव बट दे शूड पुट द नेम जाल्यार कितें जातलें मागीर फुडें म्हणटले 30 वर्सांतून नाशिल्लो 40 वर्सांतून नाशिल्लो आमी आशिल्ले आमी घर बांदलें आमी कितें बाकी केली ना तुमी भायर आशिल्ले एडवर्स पोजिशन. Same thing happening in Now, these individual cases don't tell me. First, The government is talking many things. I given so many jobs. yours is all hypothetical argument. They are earning their daily bread. Yours is all hypothetical argument. First is the structure legal or illegal? If the structure is legal, you can do what you want. What the High Court has said, illegal structures should not be allowed. You understand it? Yes. So employment and all, I'm talking in the air. Things are all directly mark answer देतले. That's structure legal or illegal?
Legal जाल्यार वगैरे रावतो म्हणटाले. You understand? I am talking on the foundation. मुळाचें कितें? तुका legal. आमगे लीगल जाल्यार म्हजें रावपा जाता, म्हजें शॉप चलोवपा जाता, म्हजें होलसेल करूंक जाता, कितें करूंक जाता, बार रेस्टॉरंट करूंक जाता. Will you cite that draft which to reply? Secretaries of Barclays also came running to meet me. High Court judgment is on. Same question, sir. So many walls are coming in the road widening. So many people are coming in the regional plan. I said, no, don't touch anybody. You can't. They are legal. They are existing structures. You can't touch them. You understand? So, to prove that it's illegal, you should have a survey. See, Survey should show that. one way is you may have a construction license. If you don't have construction license, then you will at least have a survey, or you have some repair license. You understand? And if you don't have anything, you fall on the survey. So TCP आणि त्यांना- रिपेअर लायसन्स असतो कित्या पयले न्ही आमकां TCP पासून लागना you understand? If you look very carefully, there was building regulations 1971. There were certain areas which were classified in the schedule त्याका TCP लागता and PWD permission. Clarification here. This is just out of common interest. You said that there is, if there is any structure in the paddy fields. I have seen not permanent structures, but like temporary structures, which are not doing any paddy field or agricultural related activities. They could be doing some other activities like brick making or cement block making and stuff like that. Would those also be looked at this point? Yes, you can apply to the collector as an illegal permission, that is converting that land to non-agricultural. But making bricks, is it taking out of mud and making bricks? I don't know. I'm just seeing. See, If they are cement bricks, is different. yeah, If they are mud bricks, is different. but it is not a proper structure. It's a temporary structure. Agriculture does not include in making bricks. Yeah. So that. You understand? Yeah, Under so- land revenue code, agriculture, I'll just read one. Under land revenue code is, with its grammatical variations and cognate expressions, means raising of useful or valuable products which derive nutrient from the soil with the aid of human labor and skills, and includes horticulture, dairy farming, poultry farming, stock breeding and grazing. Now, under section 29, a land can be used for agricultural purpose, including building of farm building. That's the word. Now, what is farm building? Farm building means structure erected on land, assessed or held for the purpose of agriculture for all or any of the following purposes connected with such land or any other land belonging to or cultivated by the holder thereof, namely 1. For the storage of agricultural implements, manure or fodder. B. For the storage of agricultural produce. C. For sheltering cattle. D. For the residence of members of the family, servants or tenants of the holder. Or E. For any other purpose which is an integral part of his cultivating arrangement. Now, cultivating arrangement means like you have the threshing ground. You may have Any agricultural agricultural. You may have in the farmhouse. You may have a storage barn. What was the meeting is all about? Issuing notice to those roadside establishments. Okay, so now government has issued notice as per High Court order. Government has issued. Okay. Now MLA is said to reply. To give reply. For what is this? We don't know. What purpose? Whether it is for road widening or what, we don't know. Okay. So this is the issue. And reply will be to submit. हल्ले आहे आज किती हल्ले ते सगळे रोड्स ते वायडनिंग करून येतले आणि किती मीटिंग हाडली हांगा किती सांगला तुमकां ते रोड वायडनिंग ते येवचे ना म्हणटा आज पोंबुर्पा स्पेशल मीटिंग पयली पंचायतीन
म्हाका रिक्वेस्ट केल्ले ते मातशे उलय म्हूण लोकां कडेन आनी एक्सप्लेन कर कित्याक हायकोर्टाचे जजमेंट आसा देखून तितले लोकांक नोटीस आयली म्हूण सो हांवें एग्री केलें आयज आमी टायम फिक्स केल्लो आमी आयले हिंगा आनी लोकां हायकोर्टाचे ऑर्डर कितें आहा ते एक्सप्लेन केली आनी थोडे लोकांचे स्ट्रक्चर्स हांवूय जाणा ते पोन्ने स्ट्रक्चर बिफोर इवन लिबरेशन आशिल्ले ते आमी ल्हान आसतना एसआयडीन येताले तेन्ना सगळे घरां सगळें पळयताले सो हांवें तांकां सांगलां कितें करून ते मांडणे ते रिप्लाय आहा तांकां दिवपाक आनी कितकें दाखोवपाक ते तेंचे स्ट्रक्चर लिगल आसात म्हणून थोड्या लोकांक डॉक्युमेंट नासतले कित्याक तुमी जाणात थोडे लोक दोन नात थोडे लोक डॉक्युमेंट आड्यान हायले आसतले नाजाल्यार हूंय सांडले आसतले म्हूण सर्वे फॉर्माचे आसतले म्हूण ते हांवें सांगलें तांकां तेजे पळय सर्वे फॉर्म आनी सर्वे प्लॅन ते काडून तुमी दाखोवपा जाता तो स्ट्रक्चर लिगल आनी पंचायत मागीर कबूल तें सगळें कन्सिडर करून डिसिजन घेवपाक मेन कितें जाला एक हायकोर्टान डायरेक्शन आहा रोड वायडनींग आनी ते कितें सेटबॅकाचे आतां आमगे घरान तुमी पळय जाल्यार इकोशी पोंबुरपा सामके देगेर रस्ते देगेर आसा रस्तो पयलो बारीक आसतालो मातशें रूंद केलो आनी रूंद करून काराक तेंकलो आतां तुमच्यान सांगूंक जायना आमच्यान म्हणूंक जायना हे घरां इलिगल कितें रस्तो वाडयलो म्हणून 1 नंबर 2 आसलो जाल्यार घर सेटबॅक आनी हुंयसून रिजनल प्लॅनासून सेटबॅक काडूंक जायना आनी रोड वायडनींग काडूंक जायना आनी तेंगे घर डिमोलिश करूंक जायना हांवें तांकांय सांगलां खंय जालो तें आनी डिमोलिश करूंक सोदताले ते पंचायत नाल्यार PWD डिमोलिश करता ते रॉंग म्हूण इट इज कंप्लिटली इलिगल टू डिमोलिश द हावजीस ऑर द कंपाउंड वॉल्स विदाउट प्रॉपर दिस थिंग एक्झामिनेशन एंड सींग द रायट्स ऑफ द पीपल स्ट्रक्चर लिगल आहा जाल्यार तुगे शॉप घर कितें करूं जाता तुजें हायकोर्टान कितें म्हणलां इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन्स हायकोर्ट हॅज नॉट सेड ऑल शॉप्स इन द रोड सायड शूड बी क्लोज्ड आतां तूं पळय हांव एक बारीक दाखयता तुका फातोर्डा चोंचय आर्ले फॅक्ट्रीको वयता आसतना फ्रॉम स्टेडियम तूं वयता आसतना रस्तो बारीक आसतालो आतां रस्तो रूंद केलो बिल्डिंगा टच जातात ते रस्तो बरो रूंद जाला बिल्डिंगा टच जाता आतां तूं कितें म्हणटलो ते रस्त्यार सेटबॅक आहा ते रस्ते बंद करून आय मीन शॉप बंद करूंक जाय हाव कॅन इट बी लोकांनी बरे भाशेन NOC दिले रस्तो रूंद कर म्हूण तेंकलो थिंगा तुगे बिल्डिंगा घराक तेंकलो आतां तुगे घर डिमोलिश करपाचें इट कांट बी दीस इट्स अब्यूज if you want to go and demolish poor people's houses. It's interpretation of High Court and order dilto samko asa. High Court and कायद्या प्रमाणे order दिला in accordance with law and accordance judgment of Supreme Court. Only moge ek request authorities are don't misuse the order, don't misinterpret the order, and please give a fair justice to every person who is. Chances of misinterpreting it or misusing it by the government authorities. Did you not hear of instances where compound walls were being demolished without this thing on the garb of saying High Court direction? There you see the answer to yourself.